देवूळ ह्या देवूळ बांदता आसतना हेजो प्लॅन ना, बजेट ना, आनी आमकां सांगलें ना. आनी आमगेल्यो हिंगा एक 2 मुर्ती आसल्यो, त्योय तेमी कोण खंय गायब केल्यो त्यो खबर ना. त्यो खंय उडयल्याय त्यो तेमी आनी दवरच्यो हांगा. हें एक आमगें म्हणणें. आनी हें देवूळ खरेंच हें देवाक रजिस्टर आसलें असं म्हणटाय. आतां तें रजिस्टर जालें वा जावं ना हें आमकां कांय खबर ना. आनी हें रजिस्टर जालें हितून तुटी खूब आहाय, त्यो तुटी घालूं पडटाय. रजिस्टर जालें जाल्यार जायना जाल्यार हें बरखास्त जावं पडटा. ही आमगे मान्यता आमगेली. आनी हें हिंगा हें देवूळ सारकें चलयनाय. हें वेवस्थीत चलना. अर्द लोकां भायर, अर्द लोकां भितर, सगळे अंदाधुंद चल्लेले आसा. ह्या धुंदी लागून आमी हेजेर मामलेदार विचारल्या, कलेक्टरा विचारल्या, चीफ सेक्रेटरी विचारल्या, वयर मोदी राष्ट्रपती लेटर गेल्या. ह्या लेटराक कांय उत्तर ना आमकां. सो तुम्ही किती मागतात आता? आमी मागताय तें हें वेवस्थीत सारकें जावचें. हें मोरपील गांव वेवस्थीत सारकें जाता जाल्यार हें सारके रितीन वचों जाय हें आमी मागताय. सो तुमची हेची कंप्लेन बी जाल्या? कंप्लेन जाली म्हणजे आमी हें कळयलां, कोणाक मामलेदार कळयलां, तेंका कळयलां. हेजी कंप्लेन कांय जालें ना. सगळे आमी पयलीं तांकां लेटरां दिल्या, मोबायलार दिलें, कलेक्टराक दिलें, सगळ्यांक दिलें. दिलें आसतना त्यांनी मोबायलान आमकां अक्षर कांय दिलें ना. आनी मोबायलान दिलें तें फक्त आपणाक दिलें तें कितें आमकां तेजे कडेन मागलें आसा. त्यान मागलें तें आमकां कांय दिलें ना. पयर लेटर दिलें तें फक्त कितें रिपेरींग करून दिल्या. आनी आमी तेजी पयलीं सगळीं एक्शन घेतलें आसा. आनी मोडटा आसतना सगळें मोडलें आसा. सांगनातान केलें म्हणून रिपोर्ट दिलो आसा. तो रिपोर्टा उत्तर आमकां कांय ना. आनी हे कितें करताय ते तो गोठो बी देवूळ ते आमी सांगनाता कांय एक विचार घेनातान करताय. हेजें ठामपणी ते केले शिवाय चवकशी जाले शिवाय कांयच करूं शकनाय. जाल्यार आमी कोर्टा वचपाक, हायकोर्टा वचपाक आमी थारायल्या. तेजी बरें हिंगा कांय सेक्शन घेतले शिवाय हिंगा हें बंद उरपा जाय. कित्याक जाल्यार अशें तर करीत रावलें जाल्यार जातलें कशें. हेजी लागून आमकां ठाम बरें हेजी उत्तर आमकां जाय. उत्तर जाल्यार आमी 10 वर्सां जालीं ह्या उतराक नम्रताय. ह्या उतराक लागून आमकां हें करून ते पुलीस हाडले, आमकां खूब आरेंग केलें. आरेंग करून तांकां पयलीं पासून तांकां हें दिलें आसा, लेटर दिलें आसा. कितें चवकशी करपाची लेटरां आमकां कॉलेज दिला त्यांनी. जाल्यार हेंकां जाय तशें पळय हें जालें. हेंगे एकल्यालें बी आमगेलें सगळ्यालें जाल्यार तें चवकशी जावं सिद्ध जावपाक जाय. त्या शिवाय चवकशी कांय तुम्ही कोर्टा वयतले? कोर्टाक वयता आतां. तुम्ही हायकोर्टा वयता? आमचे सप्तकोटेश्वर देवस्थान आसा, एक जागृत देवस्थान. आनी 2003 हे देवस्थान रेजिस्टर जालें. रेजिस्टर जाले त्या वेळाचेर काही आमचे भितर मतभेद जाले. हांव नाकारूंक शकना, मतभेद जाले. आनी आमचे एक सामको म्हणल्यार हातान बोटान मेजपा सारको असो ग्रूप, एक 50 जाणांचो ग्रूप, तो तांकां जे रेजिस्ट्रेशन जालें तें मान्य जावंक ना. आनी त्या दिसा पासून ते आयज पर्यंत विनाकारण देवस्थानाचेर ओपोज करीत आसात. कितेंय जर बऱ्याचें काम सुद्दां करपाक आमी गेले, फुडें सरले जाल्यार तेचेर आरोप करप किंवा जे रिच्युअल आमचे ट्रेडिशन आसा तेचेर बादा हाडप, थंय डिस्टर्ब करप, ही तेंची जी चाल आसा ते ही 2003 पासून ते करीत आयिल्ले आसात. आयज देवस्थानाचेर उलयता आसतना तेमी म्हणलां की आपल्याक कसलेच विस्वासान घेतलो ना. आमी 2003 जेन्ना रेजिस्टर जाले त्या अनुसार सगळे जे कितें सोपस्कार आसात कायद्यानुसार जशें करपाक जाय ते करीत आयलात. पण जालें कितें 2015-16 ह्या वर्साक आमी आमचे जे महाजन आसात महाजनाची मिटींग कॉल आउट केली. आनीक आमचें देवूळ जें आसा सारकें म्हणजे सामकें बॅड कंडिशनान आसलें, डिलापिटेड म्हणल्यार सामकें अक्षरशः जे हे आसा पळय उदक पडटालें. आनीक तुजें हें कितें आपलें जे सिमेंट आसा तें गळोन पडटालें. तेन्ना डिसिजन घेतलें की आमी देवूळ बांदपाची गरज आसा. आनी आमची ह्या देवस्थाना कडेन स्वताची अशी मालमत्ता किंवा जे इनकम सोर्स कांय ना. हें देवस्थान चलता फक्त आमचे कंट्रिब्युशन करून. आमची जी जाणट्याची परंपरा आसली, पद्दत आसली की मांगुलपट्टी म्हण आमकां काडटाले, त्या हेणी पयशे काडप, चुली करतान पयशे काडप. आनी अशें करून आमी चुली प्रमाणे पयशे काडून जवळ जवळ 7 फावटी आमी हे पयशे काडले, कलेक्शन केलें. आनीक ह्या देवळाक हात घातलो. 2014 ते 15 ह्या वर्साक फाटलो जो डोम आसा, घूड आसा,
हेचें काम आमी चालू केल्लें आनी तें समवेर 2018-19 हें कंप्लीट जालें. आनीक देवाची जी मुर्ती भायर हाडली ती भितर व्हरून तेच्या आसनार परत बसयली आनी जो फुडलो पार्ट आसलो तो तसोच दवरलो, कित्याक पयशाचे फायनान्शियल जे बर्डन आसलें ते आमचे कडेन सुचपाक जायना आसलें. म्हळ्यार सुचपाक मिन्स तितली कलेक्शन करपाक जायना आसलें. आमी जी कमिटी आसा पळय ही फुल्ल कमिटी आसा. आमचो वेळीप आसा जल्मी अर्जुन बाब आसा. हें देवळाचें काम आमी जेन्ना 15-16 स्टार्ट केलें, 10 वर्सां जालीं. हेजेर आमी सगळें डिटेल्स म्हटल्यार आमी जनरल बॉडी मिटींग घेतली. जनरल बॉडी मिटींग घेवन सगळें बाकी सगळें हें करून आमी त्या देवळाचेर हात घातलेलो. हेजेर आमकां जे कोण उलयता पळय न्ही ताजेर मात्त इल्लोसो हें ना. आमी सारके लिगली म्हटल्यार आमची जे पळय गांवाची जे पद्दत आसा गांवाची कितें त्या भशेन आमी सगळें डिटेल्स हें केलां. सो तुम्ही सारकी हय आमी गांवाचे पद्दतीन गांवां कितें आमी आनी हें केल्यां सुद्दां आमी आमची रिती रिवाज मांगली पटी काडून म्हणटा पळय, बजेट बी म्हणटा आमी तें हें ना, आमी मांगली पटी काडून पळय हें केल्या पळय तशी त्या पद्दतीन आमी सगळें सविस्तर देवळाचें आमी हें केल्या. प्रत्येक मनशाक पयशे काडले आमी, चुलीक म्हणटा तशे पयशे काडले आमी आनी बाकी सगळें हें करून आनी सगळें लोकांक एकट्यान घेवनूच आमी हें केलां. तुझें नाव कितें? म्हजें नांव काटू, हांव प्रेसिडेंट.